बालका जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, कश्ट सूख, बरें वायट, संतोश बेजाराय आनी विविध तरांची असले गणितां आमच्या जिविताचो एक वांटो जावन आसा. तरी हर एकल्यान आशेवचें, पळोवचें, आपणांतय बरें आसूंक जाय, बरें करूंक जाय, बऱ्यान जियोंक जाय आनी म्हजें जिवितय बऱ्यान आसूंक जाय. तरी विविध हांतार, विविध संदर्भार, विविध परिस्थितीक लागून थोडे फावटी आमचे जिवीत अस्कतकायेन सांपडटा, ह्या कश्टाक वळख जाता वा पिडेंती आमी मेथर जाता. ताका विविध कारणां आसूंक पुरो. असल्या संदर्भार कोणीय एक मनीस, जावंक पुरो त्याच कुटुंबाचो, जावंक पुरो एक इश्ट वा एक शेजारी, त्या अस्कत व्यक्ती थंय, ह्या पिडेस्त व्यक्ती थंय वेता आनी म्हणटा आमी असल्या जाग्याक या, ह्या असल्या पुंग क्षेत्रांक या. थंयसर गेल्यार म्हाका तशेंच तुका प्रत्येक जावन बरें जावच्यांत कितेंच दुबाव ना. कित्याक तो जागो जावन आसा पवित्र. तसल्या जाग्यार गेल्ल्या क्षणा थंयसर आमकां विशेष जेजूचे हाजीपण जावचें एक अनुभव जाता, अनुभव मेळटा. कित्याक तेंचो वातावरण अशें आसा की साबार जाणांक बरें जाल्लें हांवें पळयलां, हांवें देखलां, हांवें आयकलां आनी म्हज्या सजीन जाल्लें साबार गणितां आसात. अशें म्हणटा आसतना मोगाच्या भावांनी भयणी, कालच्याच दिसा हांगास घडिल्लें गणित आनी थोड्या वेळार हांव हांगासर आसता पार्लर, बरें अपुरूबायन आसचें हांवें, पूण कालच्या दिसा म्हजी ड्युटी जावन आसली. काडपात हांव न्हू एक कुटाम आयलें, धाकटुलो भुरगो 7 वर्सां या 8 वर्सां मॅक्झिमम. ताची आवय आनी तेग तरणाटे त्या भुरग्याक हांगासर हाडून येतात. भुरगो पार्लर पावता आसतना रडोवन भायर सरलो. एका तरेचें बँक खावचें न्ही. तरी हांवें ताका वचून आपडलें, एक म्हणजे सदांचे बरें स्मायल दिलें आनी ताच्या कापला लोव मारलें. कित्याक रडताय पुता आमी सारलें. तो आनीकय चड रडोंक भायर सरलो. देखून आनीक इल्लें मोगान एक पेटलें, कितें जालें तुका? मामीन मारलें गे, या धाट्टून जोर केलें गे म्हूण विचारलें. तर म्हाका पळोवंक लागलो आनी उपरांत तांकां पार्लर भितर व्हेलें, विचारलें कित्याक खातीर ह्या भुरग्याक हांगासर हाडून आयल्यात. ना फादर, अशें जाता. एका स्वरा ताका कितें जालें कळीत ना. कालच्या दिसा हांव तो रडता, भोप घालता, एका तराचें कांप आमी म्हणटा कन्वर्शन, तर एक बरें आंग आमी हें करचें अशें पुरो जाता. देखून कळीत ना. देखून हांवें विचारलें त्या काडपातान इतलो पयस कितें हांगासर आयल्यात? थंयसर लागे फिरगज ना गे, काडपा फिरगज ना गे, ह्या बेल्तांगडी ना गे, ह्या लागसार फिरगज नात गे, कोणी तरी मागोंक. ना फादर, हांगासर आमकां विशेष भक्त आसा. आमच्या कुटुंबांत हेर सांद्यांक कितें पण अडचण, पिडा, कश्ट आयले वेळार आमी हांगाच येवचें आसलें. देखून त्याच भरवशान, पात्येन, बावरतान आमी ह्या भुरग्याक हांगासर हाडल्या आनी ताचेर मागले वेळार तो बरो जातालो म्हूण आमकां भरवसो आसा. होय मोगाच्या भावांनी भयणी, तुमकां सकलीत आसतलें हांगासर कितलीं जाणां हप्त्यामध्ये दिसामध्ये येवनूच आसात. कारण
तुमचो भावार्थ. कारण हांगासर जामचें तें बरेंपण. खंयच तरी वशीत आसलें, दुसरे जाग्यार वशीत, पूण तरी हांव हांगा येता. बालोक जेजूच्या पुणक्षेत्रांत म्हाका बरें जाता. वय तो तांचो भावार्थ. आनी कालच्या दिसांनी तांचो भावार्थ तसो नासलो. आनी अशें आसता आयच्या शुभ वर्तमानांत हें आमकां आयकूंक मेळटा तेंच गणीत. मस्त वा साबार वर्स जावन पिड्यान वळून आसलो. ताका कितें करचें म्हणून कळोंक ना, ताका चलोवंक जायनातलें. पूण ह्या संदर्भांत थोडे जाण सांगत मेळटात, पूण कोण पूण हांगासर उल्लेख करूना. कुटुंबाची सांदेगी, इश्टगी, शेजारीक म्हणलें हांगा म्हणूंक ना. तरी ते सांगात मेळोन ह्या पिडेस्ताक जेजू हरशीं आपोवन हाडटात. आनी जेजूक पळोवन तोच सरप्रायज जालो. ताका विस्मीत काय भोगले. वाव, असल्या पिडेस्तांक असल्या मनशांनी म्हजे सारशीं हाडलां देखून ताणें भोव संतोशान धैर्य घे पुता, धैर्य घे. पण एकच शब्द धैर्य घे. तुजी पातकां तुका भोगसलीं. ओय म्हाकाच्या भावांनी भयणी, दोन तरेचें बरेंपण जावचें आसा. एक आमी म्हणटा फिजिकल वेलबिंग आनी सेकंड दुसरें स्पिरिच्युअल वेलबिंग. फिजिकल हिलींग आनी स्पिरिच्युअल हिलींग. तुजी पातकां तुका भोगसलीं म्हणटना ताजें स्पिरिच्युअल हिलींग जालें, आत्मीक बरेंपण जालें. तो साबार वर्स जावन पातकांत आसलो पुरो, ह्या पातकांत वळवळतो जावंक पुरो. पूण पयलें ताका जाय तुजी पातकां तुका भोगशेलें. पूण अशें म्हणटा आसतना थंयसर आसल्या थोड्या मालगड्यांक, धर्मशास्त्रांक एका तराचो मोसोर हो कोण हाची पातकां भोगसूंचो. देवाक शिवाय दुसऱ्या कोणाकच पातकां भोगसूंक जायना. आनी हो कोण अशें आपणा इतल्यांच गुणगुणूंक लागले, पुरपुरूंक लागले. आनी हो देव निंदा उलयता म्हणून चिंतूंक लागले. वय तांकां कळीत नासलें जेजू जावन आसा देवाचो पूत म्हूण. खंडीत कळीत आसलें. तरी तांची आसकत काय वा एका तराचो मोसोर, एका तराचो हांकार. म्हळ्यार ताणें बरें जावंक नजो. आमीच मालगाडी जावन आसा, आमचें उदक ताणें आयकचें, ताणें आमचे विरोध वचो नजो. जाल्यार असलें चिंताप. पूण जेजू कितें म्हणटा, तांची मनां पारखून, तांची मनां समजून तूं म्हणटा कित्याक तुमी वायट चिंतात. वय आमी करिना गे साबार प्रदेशांच. आमचो कोणी शेजारी बरो जालो म्हणटना, एक बरें काम मेळ्ळें म्हणटना, एक बरें प्रमोशन मेळ्ळें म्हणटना आमी कितलो वोटी आमच्याच शेजारी ह्या लागशिल्ल्यांक मोसरान, हांकारान पळयता. पळय तो कशें वयर आयलो पळया गी, कशें ताका प्रमोशन मेळ्ळें पळया गी, कांय लॉन्स दिला कोण ना, दुडू दिला कोण ना, नांत जावचें ना. वय गे न्ही आमी अशें उसरताक ना गे. साबार फावटी आमी उसरता. थोडे फावटी आमी उतरां सांगना, पूण आमच्या काळजांत आमी चिंता आटयता. आमचें शांत गेलें, समाधान गेलें, समाधान होगडायलें, पूण ताणें बरें जावंक नजो, ताणें वयर येवंक नजो, असलें चिंताप. अशेंच जेजून बरें केल्ल्या वेळार त्या धर्मशास्त्रान बगलें सांगलें. पूण जेजू वगस रावलो ना. तर तुमकां आनी एक सत हांव तुज्या मुखार दवरता. न्हय फकत ताजे पातकां भोगशिलें, बागार तूं विसरता खंयचें बोर सोंपें. तुजी पातकां तुका भोगसलीं म्हणचें की वा ऊठ आनी चल. तर मोगाच्या भावांनी भयणी, हांगासर जेजू आपणाक पदवी आसा, संवसारांत कितें जाता हें सर बरें करूंक, तांकां बरें करून मुखार हाडूंक, नवें जिवीत दिवंक, तांकां बदलावन करूंक, तांकां परिवर्तन करूंक म्हाका हक आसा म्हूण दाखोवंक तो म्हणटा. मनशा मुताक संवसारी पातकां भोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवच्याक. हळय ताणें फकत तुमकां कळीत जावच्याक, तुमकां दाखोवच्याक तो म्हणलो ऊठ, कान घे आनी चल घरा. मोगाच्या भावांनी भयणी, न्हय गी आमी ह्याच भावार्थान आमी हांगासर आसा. आमी आयल्या व्हडा उमेदीन. काल तो पावस शिरंदारी येवन उंच आसा. तुमकां सुशेगाद घरा बसयत आसलें.
कित्याक पावस येता कित्याक ह्या पावसा भिजून वचोचें निसरून पडोचें पूण तुमचें चिंता कितें तुमचो ध्येय कितें तुमचो भावार्थ तुमचें ध्येय आसलें तें विश्वास भक्तीपण देवसपण देखून पावस न्ही आवरू न्ही म्हाका आज हांगासर वचोचें देवाचे आशिर्वाद घेवचे म्हजे भावार्थ आनी काय घट करचें आनी काय गुंडायन रावूंक जाय देखून हांव हांगासर येता नाही तर खंडीत तुमकां घरा राव येत आसलें सुशेगाद एक पांगूर घे वोल घालून न्हिदेत आसलें थंड आसा वैगिनी म्हाका तशें भोगलें सकाळीं भोव शांत वातावरण कूल आसा सोबीत मोडसून न्हिदयत आसलें म्हूण भोगलें म्हाका पूण म्हाका कळीत आसलें आज नोवेनाचो दीस म्हाका मीस आसा उपरांत कुमसाना कुमो करूंक आसा पार्लराक ब्लेसींग येतात तांकां कुमो करीचे तो आमी सुडसुडेन रावचे असले चिंता पळोवन म्हणजे काळजांत म्हाका जागा येयलें त्याच भावाच्या भावानी बहिणी तुमी हांगासर आसात त्याच भावार्थान जेजूक अर्घ दिवया जेजूची स्तुती करया कित्याक असल्या परिस्थिती वातावरणांत आमी सर हांगासर आसा त्याच बालका जेजूचें आशिर्वाद घेवच्याक त्याच भावार्थान आमचें पयन मुंदर सुजाक कशें जेजून त्या आरिगारा बरें केलें की तसो जेजू आमकांय बरें करून दी आमकांय घट करून दी आमकांय तिरासन रावंक अवकाश करून दी प्रत्येक जावन आमचें ती आसलें अस्कतकाय उणेपण राग मोसोर आनी कितें जिद्द आसा तें सर पयस करून नितळ करून दी ताच्या बदलाक कालतेपणान माया मोगान एकवटान जिवंक तूं आमकां बेसावान बरोवन दी म्हणून हे आमी सवालार आमी मागून घेवया